ओके. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती एक मेन मुद्दो म्हटल्यार गोंयचें अस्तित्व कोण राखतलो आनी हे राखपाक लागून लोकांचो सहभाग आमकां कसो लागतलो हेचेर आसा. आमच्या वांगडा आसा आमचे सानंद्रेचे MLA विरेश बोरकार. आयज दिल्ली इलेक्शनाचो रिजल्ट प्रत्येक जाणान पयला आसतलो. ज्या जाग्याचेर आम आदमी पार्टी इतली वर्सां ते राज्य करताली, आयज तांकां उडोवन BJPचो सरकार थंय आतां घडपाचो आसा आनी BJPन सद्या तरी जी न्यूज आसा ती 48 सीट आनी आम आदमी पार्टीचे 22 सीट अशें येयल्ले आसा आनी काँग्रेसचे 0 म्हणजे अकाउंट पासून ओपन करूंक ना अशी परिस्थिती आसा. आतां ह्या रिजल्टाचो आनी गोंयचो संबंध कितें? आमी आयज प्रेस घेता म्हटल्यार खुबशे जाणां म्हणटले की त्या रिजल्टाचो आनी गोंयचो संबंध कितें. जेन्ना जेन्ना गोंयान इलेक्शन जाता तेन्ना पयले सुवातेर गोंयान हे 3 नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आनी चवथी आसा ती TMC. आयज 3 नॅशनल पार्टीचे मेन गोंयान आसा ते म्हटल्यार BJP, काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी. हे तिनूय नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आसा जेंचो हाय कमांड दिल्ली आसा, जेंचे राजकारण हांगा गोंयचे तिकेट वांटप जावं तेंच्या पार्टीचे काम नाजाल्यार पार्टीची जी पॉलिसी आहा हे सगळे दिल्ली ठरता आनी तेंचो हाय कमांड जी ऑर्डर दिता ते गोंयान फॉलो जाता. आनी प्रत्येक फावटी जेन्ना इलेक्शन कॅम्पेन जाता आमचे गोंयान 2022 इलेक्शन जालो, असेंब्ली इलेक्शन जावं ना लोकसभा इलेक्शन जावं, ह्या इलेक्शनाक तेंचे नॅशनल लिडर जे आसा ते गोंयान येतात आनी गोंय वाचोवपाचे लोकांक आश्वासन दिता, भाशणां दितात. BJPक आमीच उडयतले म्हणून नेटान लोकांक सांगतात आनी इलेक्शन जाल्या उपरांत ते डायरेक्ट दुसऱ्या इलेक्शना कडेन 15 दीस पयलीं ते रॅली करपाक येतात. आतां हे जे दिल्लीचे इलेक्शन आसले, ह्या इलेक्शनाक जे 2024 इंडिया अलायन्स म्हणून जे आसले ते इंडिया अलायन्साचे गठबंधन जे आसा ते दिल्ली इलेक्शनाक आमकां दिसूंक ना, म्हणजे ते जावंक ना. थंय काँग्रेसीन आपली सिटां घातलेली आनी आम आदमी पार्टीन आपली सिटां घातलेली. दोगांनी सेपरेट इलेक्शन कंटेस्ट केले. दोगांच्या लिडरांनी, टॉप लिडर जावं तो अरविंद केजरीवाल नाजाल्यार राहुल गांधी, हे दोगांयनी दुसरी पार्टी म्हणजे आम आदमी पार्टीन काँग्रेस कशी BJPक हेल्प करता हे सांगले. राहुल गांधीन केजरीवाल कसो फोटिंगपणा करता जावं लोकांक कसो फटयता आनी कशें करप्शन केला हे गजाली सांगले. हेच लिडर 2024 इलेक्शनाक गोंयान येवन सांगताले की आमी वांगडा मेळोन BJP घरा बसोवपाक जाय, आमी देश वाचोवपाक जाय, कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाक जाय. 2024 जानेवारी फेब्रुवारीन हे गजाली नेटान चल्लले, कित्याक तेच्या पयलीं डिसेंबरान जेन्ना इलेक्शन जाल्ले मेन 3-4 स्टेटींचे, त्या स्टेटींनी ते गठबंधन नासले. इलेक्शन जाल्या उपरांत ह्या दोनाय पार्ट्यांक देश वाचोवपाचो ना काय? आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेसीक आतां कॉन्स्टिट्यूशन खतरे में दिसना काय? ह्या दोनाय पार्टींक आतां BJP घरा बसोवपाची कशी दिसना काय? हे सगळे प्रश्न लोकांच्या मनान येयले आनी लोकांनी थंय आपलो मॅन्डेट दिलो. आतां जी गरज आसा ती गोंयकारांनी विचार करपाची की हे जे पार्टी आनी तेंचे जे लिडर्स आसा, टॉप लिडर्स, जे एकामेकाक करप्ट म्हणटा. हेच्याय पयलीं अरविंद केजरीवालान सगळ्यांक करप्ट म्हटलेले. तो लालू प्रसाद यादव जावं, तो नितीश कुमार जावं, ती ममता बॅनर्जी जावं ना राहुल गांधी जावं, सोनिया गांधी जावं, सगळ्यांक करप्ट म्हटलेले. सगळ्यांची स्कॅमां
भायर काडटा म्हणून सांगलेले, बट सेम अरविंद केजरीवालान 2024 हातीन हात घालून 2024 लोकसभा इलेक्शन कंटेस्ट केले आणि इलेक्शन कंटेस्ट जाल्या उपरांत परते तेंकाच करप्ट, चोर, फ्रॉड, स्कॅमिस्ट, बीजेपीची बी टीम ही सगळी टायटलां दिवन मेकळो जालो. आता गोंयांक इलेक्शन इम्पॉर्टंट ना जाल्यार गोंयांक हो रिजल्ट इम्पॉर्टंट इतल्याक लागून की गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी जे सेल्फिश राजकारण करता, गोंयकारांक पिशान काडपाचें राजकारण करता, गोंयकारांक इल्युजनान दवरपाचें जे राजकारण करता आनी बीजेपीक आपुणूच उडयतले म्हणून जे सांगतात, हे आयज फटींग म्हणून सिद्ध जाल्लेलें आहा. हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी बीजेपीक हांगा उडोवपाक येवंक ना, कित्याक हे सगळे दिल्लीचे पार्टी. हे दिल्ली तेंचे कितें गठबंधन आसा भितरल्यान, कितें सेटिंग आसा हें तांकां खबर आसा. आयज दिल्लीच्यान गोंय चलोवपाचे जी प्रॅक्टीस चल्ला हेतून फक्त गोंयकारांचे नुकसान जायत आसा. हितून गोंयकार खंय तरी फाटी पडटा आनी हे दिल्लीचे पार्टी गोंयान हाडून दिल्लीकारांक भरीत आसा. 2024 इलेक्शनाक जर इंडिया अलायन्साची कॅम्पेन जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी बीजेपीची बी टीम म्हणून प्रत्येक भाशणान, प्रत्येक तेंच्या रॅलीन तेंच्यांनी सांगले. दोनाय पार्टीचे प्रेसिडेंट, तो काँग्रेसचो प्रेसिडेंट अमित पाटकर जावं ना जाल्यार आम आदमी पार्टीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकर जावं, ह्या दोगांनी प्लस तेंचे इंडिया अलायन्साचे दुसरे जे पार्टनर आसले तेंच्यांनी फक्त आरजीक बी टीम म्हणून भाशणां केली. आयज जेन्ना ही सिटांची आमी जर पळयत जाल्यार आम आदमी पार्टी कडेन 22 सिटां आसा आनी बीजेपी कडेन 48 सिटां आसा. अशी 15 सिटां आसा दिल्लीन. सध्या मेरेन जो रिजल्ट येयला भितर 15 सिटां अशी आसा ज्या जाग्यार काँग्रेस कॅन्डिडेटाचे जे वोट्स आसा ते आम आदमी पार्टीचे जे लुजिंग मार्जिन आहा, जितल्या मतान तो पडला त्याचे काँग्रेसाचे चड आसा. सो मिनींग 15 सिटांचेर डायरेक्ट काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटान आम आदमी पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक घरा बसयला. बीजेपीची वोट शेअर पर्सेंटेज आसा 45.79 म्हणजे ऑलमोस्ट 46%. आम आदमी पार्टीची वोट शेअर आसा 43.74 म्हणजे 44%. जे डिफरन्स आसा तो फक्त 2%. आणि काँग्रेसीन जी वोट शेअर काढला दॅट इज 6.39 म्हणजे 6% वोट शेअर काढला. जे हेच्या वयल्यान आयज प्रूव्ह जाता की कोण बीजेपीची बी टीम आणि कोण बीजेपीक जिखोवपाक थंय काम करतात. आयज जर हे 6% जशे अमित पालेकर सदांच कॅल्क्युलेशनां सांगता, बसता जेन्ना तो 65% एंटी बीजेपी वोटर्स आसा, मागीर तो कॅल्क्युलेशनां मारता. आयज सुद्धा तेजी प्रेस कॉन्फरन्सान तेणी एक कॅल्क्युलेशन मारले की राहुल गांधी काँग्रेस जी दिल्ली रावली ती 6% वयल्यान 40% पावन कशी जिखतली काय म्हणून. म्हणजे तो म्हणटा की काँग्रेस ही 6% वयल्यान 40% पावपाक शकना. सो काँग्रेस थंय कॉन्टेस्ट करून फायदो नासलो. आणि मेजर जी पार्टी आसली आम आदमी पार्टी एका तेंच्यांनी चान्स दिवपाचो म्हणून हे अमित पालेकर म्हणटा. जेन्ना 2023 डिसेंबरान जेन्ना इलेक्शन जाले 4 स्टेटींचे तेन्ना आम आदमी पार्टीन 205 सिटां कंटेस्ट केली. मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगड हांगा. आणि 205 सिटां ते लूज जाले आणि 1% सकयल तांकां वोट शेअर पडले. जर अमित पालेकर हे कॅल्क्युलेशन गोंयान सांगता, दिल्ली सांगता 6% आम काँग्रेस आसा ती जिखपाक पावची नासली म्हणून, जाल्यार ह्या 4 सिटांचेर स्टेटींनी वचोन आम आदमी पार्टीन कित्याक कंटेस्ट केले हो मेजर प्रश्न आसा.
इवन गुजराताक त्यांची वोट शेअर वाढोवन 12% जाली. थंयसरूय जर प्रिन्सिपल ऑपोजिशन जर घेत जाल्यार काँग्रेस आसलो. काँग्रेस वर्सीस बीजेपी हे तिनूय स्टेटी जे आसा मेन स्टेट्स आसा गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश ह्या जाग्याचेर काँग्रेस आनी बीजेपी हीच फायट चलता. जाल्यार मदीं आम आदमी पार्टी कितें करताली? तेन्ना दिसोंक ना अमित पालेकराक तांकां सांगपाक वचून स्टेट टिमी नॅशनल टिमीक वचून सांगपाक की बाबा आमकां जिखपाक जावपाचें ना. जशें आयज तो काँग्रेसीक म्हणटा की तुमी जिखपाक थंय पावचे नासले म्हणून तुमकां खबर आसली तरी तुमी जाल्यार हे ज्या जाग्यार हांकां 1% सुद्दां वोट शेअर पडना थंय वचून ते कित्याक इलेक्शन कंटेस्ट करता. एक सेकंड थिंग, जेन्ना आम आदमी पार्टी फॉर्म जाली तेन्ना आम आदमी पार्टी कडेन 0% शेअर आसलो. जाल्यार 0% शेअर आसलेली पार्टी आपूण सरकार करता म्हणून दावो करून इलेक्शनाक कित्याक देवली? तेन्नाय जर आम आदमी पार्टी आनी बीजेपीत आसली जाल्यार तेन्नाय आम आदमी पार्टीन थंय इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जायनासलें. हे सांगपाचो कारण आनी मुद्दो इतलोच, सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक इलेक्शन जेन्ना ते रजिस्टर जाता तांकां रेकॉग्निशन मेळटा. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक इलेक्शन कंटेस्ट करपाचो रायट आसा. आपल्या पार्टीची आयडियोलॉजी प्रिन्सिपल फुडें व्हरपाचो रायट आसा. प्रत्येक पार्टीक आपले वोटर बेस तयार करपाचो, आपले MLA भितर धाडपाचो रायट आसा, हक्क आसा. सो हे जे गोंयान येतात आनी गोंयकारांक सांगतात की आरजीन हेंच्या कडेन अलायन्स करपाची नाल्यार आरजी बी टीम म्हणून सिटां घालता म्हणून, जाल्यार हेंच्यांनी विचार करपाक जाय. दुसऱ्या स्टेटींनी वचून हेंच्यांनी तेंच केला. आनी आम आदमी पार्टी जो अमित पालेकर 100%चे गजाली जे करता जाल्यार तेणी पळोवपाक जाय की आम आदमी पार्टीचे गोंयान सिटां कितली आसात, गोंयान पर्संटेज कितली आसा. आज गोंयानूय तुम्ही 6-7% 5-6% तुम्ही घेतात आणि तुम्ही सीएम फेस म्हणून थंयसर जर मारता जाल्यार ते तुजी चूक आसा. तू स्वताचे सगळे कडेन बॅनर मारता, सगळीकडे तू आम आदमी पार्टीचो सीएम फेस म्हणून जेन्ना तू सांगता जाल्यार तुवेनूय विचार करपाक जाय की तुमच्याय पार्टीचे 100 वयल्यान 40 वचपाक शकना म्हणून. जाल्यार तेन्नाय जर पळोवपाक गेल्यार तेन्नाय बीन काँग्रेसीक चान्स दिवपाक जाय आसलो. नॉट ओन्ली 2022 2017 पासून तुम्ही तांकां चान्स दिवपाक जाय. तुम्ही गोंयांत येवपाकूच जायनासले पूण तुम्ही येयले आनी येवपाकूच जाय. आमी म्हणना येवपाकूच जाय. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन जर रजिस्टर जाला तांकां खंयच्याय स्टेटीन खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन इलेक्शन कंटेस्ट करपाचो फूल रायट आसा आनी प्रत्येकान तो करचो. आनी तोच रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमचो हक्क आसा तो आमी थंय निभयता आनी आमी इलेक्शन कंटेस्ट करता. हेचो मिनींग हें न्हू की आमी बी टीम. हे लोकांनी विचार करपाक जाय. हे जे बी टीम म्हणून जो बोवाळ मारताले आनी इंडिया अलायन्स मायनॉरिटीक वाचयतले, रिलीजन वाचयतले, संविधान वाचयतले, कॉन्स्टिट्युशन वाचयतले, बीजेपी घरा धाडटले, हे सगळे स्लोगन आहेत त्यांचे. टॉप मोस्ट लिडर ज्या जाग्याचेर त्यांची सगळी डिसिजन मेकिंग जातात, गोंयचे पॉलिसीज जातात, थंयच्यान त्यांचे ऑब्जर्वर येता. आयज त्या लिडरांनी दाखोवन दिल्ले आसा की इंडिया अलायन्स बीन कितें आहा पळय सगळी फकाणां. आनी गोंयान हे जे दोनूय पार्टी आसा, जे दिल्लीच्यान जे पार्टी आज गोंयान येयल्ले आसा, हे फक्त आनी फक्त आपले सेल्फिश प्रत्येकाच्या सिटाचेर राजकारण करता. हे पॉलिटिकल पार्टीचेर राजकारण करिना, हे सरकार घडोवपाचें राजकारण करिना. हे राजकारण आपूण कसो आमदार जातलो, हांव कसो भितर वयतलो आनी हांव माझे सेल्फिशनेस कितें आहा पळय ते कशें पूर्ण करतलो, कंप्लीट करतलो, हेच ते सध्या करीत आहा. आयज ह्या तिनूय पॉलिटिकल पार्टींक आयज जर आमी पळयत, आयज तेंचे जे लिडर स्पेशली अरविंद केजरीवाल जो गोंयान येवन खूब भाशणां तेणी दिली, आमी अशें करतले तशें करतले हें करतले, मागीर तो गोंय पयना पासून तो मागीर डायरेक्ट आतां 2027च्या पयलीं तो गोंयान येतलो, रावता 100 कोटीच्या बंगल्यान, पूण हांगा भायर भोंवताना 200 रुपयाचो शर्ट घातल्या भशेन आनी 500 रुपयाची पॅन्ट घातल्या भशेन तो येतलो. मागीर तो फकीर म्हाज्या कडेन कांय ना, आम आदमी हे अशें सांगून ते कॅम्पेन करतले, गोंयकारांक पिशान काडटले. आयज तुमकां मेन 4 सिटाची सांगता तेंची जी अरविंद केजरीवालाची जी सीट आसा ते सिटाचेर अरविंद केजरीवाल पडलो फक्त 4000 मतांनी 4089 आनी काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटाक थंय पडली 4568 वोट्स. म्हणल्यार ही जी वोट्स जर अरविंद केजरीवालाक पडलेली जाल्यार अरविंद केजरीवाल जिखपाचो. दुसरो तेंचो मनीष सिसोडिया टॉप लिडर पार्टीचो एक फेस 675 मतान पडलो, काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटाक पडली 7350 7350 वोट्स. तेंचो सौरभ
भारद्वाज 3188 मतांक पडलो आणि काँग्रेसीक पडली 6771 6771 वोट्स. तसोच सोमनाथ भारती त्यांचो मिनिस्टर तो पडलो 2131 वोट्सांनी, काँग्रेसीक पडली 6770. आता हे सगळे जे आनी अशे 15 जाणांची लिस्ट आसा सध्या तरी. हे जर आमी पळयत हे सगळे जे आयज चल्ला, पूण आयज जर तुम्ही गोंयांत जर नोट करीत जाल्यार गोंयांत हे दोनाय पॉलिटिकल पार्टींचे जे प्रेसिडेंट आसा ना जाल्यार MLAs आसा हे शांत आहा. आयज त्यांच्या पार्टीच्या अध्यक्षांचो, त्यांच्या पार्टीच्या कन्व्हेनरांचो, त्यांच्या पार्टीच्या टॉप लिडरांचे फेस आसा त्यांचो एकामेकाचो इन्सल्ट करतात, एकामेकाक करप्ट म्हणटात, बेईमान म्हणटात, करप्शनाचे चार्जीस घालतात, बीजेपीची बी टीम म्हणटा. पण गोयच्या लिडरांचो स्वाभिमान उबो जायना, जागो जायना. हो व्हडलो एक प्रश्न चिन्ह. लोकांनी विचार करपाक जाय की जे लिडर्स आपल्या पार्टेक लागून उबे रावपाक शकना, आपल्या पार्टेक लागून उलोवंक शकना, आपल्या लिडराक डिफेंड करपाक शकना, ही कसली लिडरशिप? ही संधी साधू सेल्फिश लिडरशिप. म्हणजे ते कितें म्हणटात की तुम्ही आपल्या सिटान फाल्यां अमित पाटकर म्हणटलो थंय आपान सीट घालपाचें ना, अमित पालेकर म्हणटलो थंय काँग्रेसीन सीट घालपाचें ना, बाकीचे MLA म्हणटले थंय आपान सीट घालपाचें ना, आपाय जाग्यार म्हणटले काँग्रेसीन घालपाचें ना. हे सध्या सेटिंग चल्लेलें आहा. फक्त ते 5 6 7 कितें सिटां आहा पळय तेंची धरून सगळ्यांची ती सिटांची फक्त सेटिंगां चल्लेली आहा. बाकी गोंयांत कोण येता कोण ना हे कोणाकूच पडलेले ना. आपली पार्टी वयर काडपाची, पार्टीच्या लिडरांक डिफेंड करपाचे, आपल्या पार्टीक लागून उबे रावपाचे, स्ट्रॉंग रावपाचे, हे कोणाकूच पडलेले ना. हे लोकांनी लक्षात घेवपाक जाय. जे आपल्या पार्टीक आनी आपल्या लिडरा खातीर उबे रावपाक शकना ते तुमकांय लागून उबे रावपाचे ना केन्नाच. हे क्लियर कट मेसेज आयज गेल्ली आहा गोंयांत. आनी हे फेक युनायटेड ऑपोजिशनाची नाटकां सगळी चल्लेली आसा. भितर कितें चल्लां सगळ्यांक खबर आहा, लोक पळयतात. सो ह्या फेक लिडरशिप आणि फेक युनिटीच्या इल्युजनान लोकांनी पडचे न्हू. आयज टायम येयला खरेंच गोंयांत दिल्लीकारांच्या पार्टी पासून आनी ह्या दिल्लीकारा पासून मुक्त करपाचो. हांव एज अ प्रेसिडेंट, पार्टी प्रेसिडेंट, आमी लोकांक सांगपाक सोदता की गेली 7 वर्सां कंटिन्युअस गोंयकारांचे जे विशय आसा, स्पेशली जमनीचो आणि आयडेंटिटीचो विषय आरजी घेवन चलत आसा. ह्याय फुडें आरजी तो घेवन वयतली. सो तुमच्या सगळ्यांकडे मागता, स्पेशली ह्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींचे जे कार्यकर्ते आसतले तेंच्याय कडेन मागता की तुमकां जर गोंय साल्वार करपाचें कशें दिसता, खुबशा सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन बरो कोण ना कोण आसतलोच कार्यकर्ता आसतलो. ते कार्यकर्ता केन्नाय भाशणाचेर इमोशनल जाता, नाल्यार पार्टी तांकां सांगता की आमी एक भाशणां येतात, लिडर येतात, तांकां गजाली सांगतात आनी तांकां दिसता की खरेंच वाचयतले म्हणून. हांव सगळ्या लिडरांकडे सगळ्या कार्यकर्त्यांकडे तेंच्या मागता की जेंकां कोणाक दिसता गोंय वाचोवपाचें कशें, दिल्लीकारा पासून गोंय मुक्त करचें म्हणून, जाल्यार तेंच्यांनी आरजीची आतां मेंबरशीप चालू जातली रोखडीच. सो त्या मेंबरशिपान तुमी जॉयन जावचे आरजी आनी ही चळवळ फुडें वचची. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी ब्रीफ करचें की आयज हें जें राजकारण चल्लां भितर दिल्लीकारांचो गोंयचेर जो वार चल्ला आनी दिल्ली पार्ट्यांचे जे ह्या दिल्लीकारांक गोंयांत हाडून जे सेटिंग चल्लां तें कशें चल्लां, तेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो कितें इश्यू फेस करता आनी लोकांक एज अ MLA, यंग MLA, हांव मागता त्या कडेन की तेणी लोकांक अपील करची म्हणून. सगळे प्रेस भावांक येवकार. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो कारण कितें आसा हो आमचो प्रेसिडेंट मनोज परबान सांगला. आनी तूं पळयलां आसतलें जे दिल्ली इलेक्शनाचो रिजल्ट येयला हितून इतलें क्लियर जाता की ह्यो ज्यो दिल्लीकार आनी दिल्लीच्यो पार्टी ज्यो आसा, ज्यो गोंयांत आसा, जावं ती BJP, जावं ती काँग्रेस, जावं ती आप, हेंकां सगळ्यांक आपणाचो स्वार्थ जो आसा तो पडलेलो आसा. गोंयभरांत तूं सद्याक तरी पळयलां आसतलें जाग्याच्या बाबतींत कश्यो लँड डिलिंग्यो जाता, कशे आमचे गोंयकारांचे जागे जे आसा ते हडपता आनी कशे दिल्लीकार येवन जो कॉन्कर गोवा म्हणटा हो जो स्लोगन आसा हो आयज गोंयांत दिल्लो आसा. आमी प्रत्येकदां आनी एवरी टायम जाग्याचो इश्यू जो आसा गेल्या ती 7 वर्सां कंटिन्युअसली घेत आसा. विधानसभेन पासून आमचो जो द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील
जे आसा हो कायदो वचून विधानसभेन घातलो. मात ह्यो दिल्लीकारांच्यो पार्टीज जावं तेंचे लिडर्स जे आसा ह्या खंयच्याच लिडरांनी ह्या कायद्याक सपोर्ट करूं ना. मात वयतान सांगता कितें की आमकां गोंय राखपाक जाय, आमकां गोंयकारांक राखपाक जाय, आमकां गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक जाय. आतां ह्यो कसल्यो फोगोट्यो जेन्ना हे म्हणटा की गोंय राखपाक जाय, गोंयकार राखपाक जाय, नाल्यार ह्या कायद्यांक हे कित्याक लागून सपोर्ट करिना. हीच गजाल जाल्ली आसा. आनी इंडिया अलायन्साच्या नांवान जेन्ना गोंयांत लोकसभेचे इलेक्शन लढले आनी आतां तुमी पळयता आसतलो खंयच्योय स्टेट इलेक्शन आसा ती इंडिव्हिज्युअली लढटा, जावं ती आप जावं ती काँग्रेस. आनी हितूनच कळटा की तांकां गोंयचें बरें जावपाचें हें मातूय पडलेलें ना. आयज ह्या दिल्लीकारांच्या पार्टीचे लिडर्स थोडे आसा ते लिडर्स ह्या दिल्लीकारांक मेळोन हांगा डिलिंग्यो करता, जाग्यांची लेन देन करता आनी गोंय आनी गोंयचे जागे विकपाक सोदता. ह्यो डिलिंग्यो अश्यो चालू जाल्ल्यो आसा की तांकां मातूय पडलेलें ना की गोंयकार फुडें उरतलो काय ना, आमच्या विधानसभेन फुडें एमएलएच उरतले काय ना. फक्त स्वताचो जो आस आसा, स्वताचे खंय ना खंय स्वार्थ आसा हेंच घेवन हे फुडें वयता. आमी रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष सदांच गोंयकारां वांगडा रावल्या, गोंयकारां वांगडा रावता आनी फुडेंय गोंयकारां वांगडा रावतले. कारण एकूच आसा कित्याक हो पक्ष स्थापीत जाल्लो फक्त गोंयकारांक एक आयडेंटिटी, जी आयडेंटिटी क्रायसीस आमी म्हणटा, आयज अस्तित्वाचे क्रायसीस जे जाल्ले आसा गोंयांत आनी आतां तर दिसून येता. प्रत्येकदां तुम्ही पळयता आसतले गोंयांत कशी जाग्याचो हडप हो चालू आसा, गोंयकारांचे जागे कशे काबार करता. सो हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष येयल्लो आसा. आनी जशें मनोजान सांगलें, आयज हांव प्रत्येक जे दिल्लीचे पार्टी आसा तांकां फक्त कशी गोंयचो लँड कॅप्चर करपाक जाय, कशें लँड कॉन्कर करपाक जाय हेंच पडलां. मात तितून कितलेशे प्रामाणीकपणे काम करणारे जे मेंबर्स आसा हेंच्यांनी स्वता जावन आमी बसून पळयता खुबशे जाण ते खरेंच प्रामाणीकपणे काम करता, पण तांकां खबर ना तेंचे लिडर कितें करता, तेंचे लिडर कशें सेटिंगां करता हे सद्याक दामून पडलेले आसा. हांव तांकां उलो मारता की खंय ना खंय फुडें सरा, अशें गोंय काबार जावपाक दिवया नाका, आमकां खंय ना खंय हें गोंय फुडें राखपाक जाय. आनी हें राखतले जाल्यार तुमी रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्षा वांगडा एकटे जावचे पडटले. हेंची जी नाटकां आसा ही आयज तुमी पळयता आसतले दिल्लीकारांची नाटकां. गोंयांत येता एक उलयता, दिल्ली वयता दुसरें उलयता आनी कशें पिश्यान काडटा हें सगळ्यांक तरी आयज ह्या इलेक्शनाचो दिल्लीचो जो रिजल्ट आसा जो मनोजान एक्सप्लेन केलो की कशें आप आनी काँग्रेस कशें झगडले आनी काँग्रेसान आपाचे लिडरांक उडयले. सो हितून कळटा क्लियर कट की तांकां काय पडलेलें ना, तांकां फक्त गोंयची जमनी काबार करपाचें पडलां. सो हांव प्रत्येक जो स्वाभिमानी जावं जो कार्यकर्तो आसा तांकां हांव उलो मारता की तुमी फुडें सरचे आनी रेव्होल्युशनरी गोंयसाक जॉयन जावचे. तुमी आमची मेंबरशीप ड्रायव्ह जी आसा ती आतां बेगानूच लॉन्च जातली. ओवरऑल ऑल ओव्हर गोवा आमी मेंबरशीप फुडें व्हरतले तेन्ना प्रत्येक म्हाका दिसता गोंयकार आयज दिसता गोंय कशें काबार जाता. आमच्या स्वता म्हाज्या मतदारसंघात दिल्लीकारांनी कितलेशे जाणांनी जागे घेतल्या. आमी कंप्लेनी घालता, लेटरां करता, पंचायतीक सांगता. आयज खंय ना खंय कायदे जावपाची गरज आसा. तुमी पळयला आसतले कसले गोंय काबार करपाचे ह्या बीजेपी सरकारान कायदे हाडल्या. सो हे कायदे बंद उडयतले आनी खंय ना खंय आमचे गोंयकारांक जो गोंयकारांचे जागे आनी अस्तित्व राखपाचे कायदे हाडपाक जाय ना ताका लागून आमचो सरकार जाय, गोंयकारांचो सरकार जाय. आनी ताकाच लागून हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमी फुडें सरचे, गोंयकारांनी फुडें सरचे आनी ह्या रेव्होल्युशनान ह्या क्रांतीन भागीदार जावचे आनी खंय ना खंय आयज फुडें सरल्यारूच ही गोंय आनी गोंयकारांचें अस्तित्व जें आसा तें उरतलें. देव बरें. Are you happy that BJP have win? Are you happy that Aam Aadmi Party and Congress have lost? ना पळय ते कोण जिखता कितें ना आतां आमकां फरक पडना. आमी फक्त लोकांचे दोळे उगडपाक सोदता की जे अलायन्साचें नाटक हांगा चल्लां पळय म्हणजे बीजेपी घरा बसोवपाची, आमी कॉन्स्टिट्युशन वाचोवपाची, करप्शन हें करपाचें हे सगळी नाटकां आसा ही लोकांनी नोट करपाक जाय. ते कोणूय जिखलो, फाल्यां आम आदमी पार्टी जिखली, काँग्रेस जिखली, थंय बीजेपी जिखली म्हणून थंयची परिस्थिती चेंज जावपाची ना. कित्याक सगळे सेटिंगां करून व्हडले व्हडले क्रोनी कॅपिटलिझम आसा तांकांच लागून काम करता, काम करीत येयल्ले आसा आनी तांकांच लागून काम करीत रावतले आनी सगळीं स्कॅमां जायत रावतलीं आनी ती सेम स्कॅमां गोंयांत जावची न्हू. फाल्यां आतां बीजेपीक लोक भिटलेले आसा, सगळे जाण जाणा बीजेपीक सामके लोक भिटलेले. कित्याक सामान्य मनशाक, सामान्य गोंयकाराक आयज बेघर करपाचें काम बीजेपी करता. जे गोंयकाराक घर गोंयकारांक गोंयांत जागो नाजाल्यार घर घेवपाकूच पावपाक जायना अशे पॉलिसीज
आयज बीजेपी करता, तुम्ही पळयता विश्वजीत राणे खंयच्या लेवलाचेर लँड कन्वर्जन करीत आसा तो, आनी बीजेपीचो जो सरकार आसा ताका कसो तेंको दिता तो. आयज हे गोंयांत जावचें न्हू. आयज बीजेपीक विटोवन जर परते लोकांनी जर हेच काँग्रेसीक नाल्यार हेच आपाक जर मतां मारली, फाल्यां तेच करतले. आपल्या दिल्लीच्या फ्रेंडांक हाडून हांगा फक्त डिलिंगूच करतले. थोड्यांची एजन्सीज आसा, थोड्यांचे कन्सल्टन्सी आसा, फर्म आसा जे लिगली तांकां ते थंय हांगा येतात आनी गोंयचे जमनी विकतात आनी सेडिडा करपाक हेल्प करतात. आयज सेम गोंयांत जावचें न्हू हें आमी सांगपाक लागून आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. आनी मेन म्हटल्यार जे ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे जे हॉनस्ट कार्यकर्ते आसा, प्रामाणीक कार्यकर्ते जांकां गोंयचे पडला, जे वयतात आपल्या गांवची जमीन दिल्लीकारांक वयता, आपलो गांव आपल्या हातींतल्यान वयता आनी पॉलिटिकल पार्टी आनी तेंचे लिडर कांयच उलयना, कायदो करिना, तांकां सगळ्यांक आव्हान करपाक लागून आयज प्रेस घेतली. मनोज, तुम्ही म्हणता की आतां दिल्ली पार्टी आसा म्हणजे इंडिया अलायन्स, गोंयांत हेंकां अलायन्स जाय आनी भायल्या राज्यांत ते सेपरेटली लढटात अशें म्हणटात. बरोबर. तेच आमी आतां सुद्दां जे अलायन्स आसा पळय, हांगा जे अलायन्स आसा ते अलायन्स गोंयच्या स्टेटीक लागून ना. हें सगळ्यांक लक्षांत दवरपाक जाय. हें फक्त लिमिटेड सिटांक लागून ना. अमित पालेकर म्हणटा आपणाक सीट दी, अमित पाटकर म्हणटा आपणाक सीट दी, बाकीचे एमएलए आहा ते म्हणटा आपणाक. तांकां आपणाक डिस्टर्ब करपाक नाका. ते बाकी सायडीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी नाल्यार गोंयभर कितें जाता ते जावं. आयज तुमी जर पळयत जाल्यार ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांची जर मेंबरशीप तुम्ही पळयत नाल्यार एक्टिव्हिटी जर पळयत, आयज जशे 2 वर्सां आरजी जर तुम्ही पळयत, गोंयच्या प्रत्येक कानाकोपऱ्यान वचून आमी मिटींग घेताले. आमी 7 म्हयन्यान जेन्ना मिटींग सुद्दां घेतली, कॉल आउट केली एक्टिव्ह मेंबरांची, ऑलमोस्ट 300-350 भुरगे एका उलोचेर येयले. आयज ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांकडे जे आयज आसा पळय तेंच्याकडे पेमेंट दिवच्या नाल्यार पयशे दिवच्या आदी 100 पासून लोक जमा करपाक जाता काय? हो प्रश्न आसा. कित्याक ते करचेच ना की तांकां फक्त आपल्या सिटाचेर पडला आनी हीच सिटां तांकां घेवन मागीर बीजेपीक जॉयन जातले. आमी 2022 हें सांगलेलें, काँग्रेसीन जे गेला ते परते बीजेपीन येतले. आयज हांव परते स्टेटमेंट करता की हे जे पॉलिटिकल लिडर्स आयज जे सो कॉल्ड इंडिया अलायन्साचे आपणाक अलायन्स अजून आसा म्हणटा, जे एक्झिस्टूच करिना एक्चुअली, ते फाल्यां जर जिखले, लोकांनी जर तांकां जिखयले जाल्यार हे बीजेपीक वचून मेळपाक सगळ्यांत फर्स्ट आसतले. कित्याक बीजेपी हांकां कशी ना कशी बेनिफिशरी स्कीम आपली दीत आहा आनी ते घेत आहा. तुम्ही स्टार्टिंग म्हटलेले तेन्ना पार्टी तुमची स्थापन जाली तेन्ना तुम्ही म्हटलेले जो कोण खंयच्याच पार्टीचा न्यूट्रल जो गोंया खातीर काम करता ताका पार्टीन वेलकम. बीजेपीचे काँग्रेसचे एक्स बी कोण आसा ताका आमी पार्टीन घेवचे ना. आतां तुमी अचानक ना, आमी अशें म्हटलेले की जे पॉलिटिकल पार्टीचे जे लिडर्स आसा जेंच्यांनी कंटेस्ट केला, दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीच्या सिटाचेर कंटेस्ट केला, तांकां आमी टिकेट दिवपाचें ना अशें सांगलेलें. पळय, आमी आरजी जेन्ना न्यू पॉलिटिकल पार्टी तेन्ना आमची बेस कांयच ना. तेन्ना प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचो कार्यकर्ता आमकां मेळ्ळा, आमच्या कडेन जॉयन जालो. थोडे सामके फ्रेश आसले, थोडे ऑलरेडी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन काम केल्ले, ते आमच्या वांगडा आमच्या पॉलिसीक लागून आयडियोलॉजीक लागून आमकां आमच्या वांगडा जॉयन जाले. आनी आमी आतां परते आव्हान करता की तेन्ना जशे जॉयन जाल्ले आतां आनी चड नंबरान तेंच्यांनी जॉयन जावचें आनी आरजी पार्टी स्ट्रॉंग करची. कित्याक जर गोंयांत गोंयची पार्टी ना, रिजनल पार्टी ना, जाल्यार हे दिल्लीकार आनी दिल्ली पार्टी गोंय काडून दिल्लीकारांक विकतले, तुमचो गांव विकतले, तुमचो वाडो विकतले आनी तुमकांय तुमचें अस्तित्व विकून उडयतले. पूण थोडे कार्यकर्त्यांक अशें हें आसता, विश आसता केन्नाय आपूण जॉयन जाय जाल्यार आपणाक एक टिकेट बा मेळटली. कशें आसा, जेन्ना आतां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचो कार्यकर्ता येयलो, आमच्या हितून तो रेव्होल्युशनरी जालो, तेणें काम केलें, फायनली जे टिकेट दिवपाचें काम आसा तें आमची बूथ लेवलाची, कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाची जी टीम आसता पळय, एक्टिव्ह मेंबर्स ते करता. फाल्यां तो कंटेस्ट करून काय येवचो ना आनी कंटेस्ट करून येयल्ले आसा पळय तांकां आमी सद्या तरी आमची पॉलिसी आसा की तांकां आमी टिकेट दिवचे ना म्हणून. सो जर कोण कार्यकर्ता येतलो, हेच्या पयलीं जे कोण आमच्या वांगडा येयले ते कोणाचे तरी कार्यकर्ता आसले नासले तांकां टिकेटी आमी दिला. सो कार्यकर्ते जो कोण येतलो मेंबर म्हणून तांकां टिकेट दिवपाक आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना. पण ते सगळे डिसिजन आहा ते आमची सीईसी बॉडी आनी स्पेशली एक्टिव्ह मेंबर जी कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल टीम आसतली ते डिसायड करतली. पण देयर इज अ चान्सेस फॉर गिविंग द टिकेट. कार्यकर्तो खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचो आसतलो. आमी आतां तरी म्हणटा की जो दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीच्या सिटाचेर इलेक्शन कंटेस्ट केला तांकां आमी दिवपाचें ना, हे आमची पॉलिसी आसा. कार्यकर्त्याक दिवपाची ना ही पॉलिसी ना. हेच लक्षांत हाडा की हे डिफरन्स आसा की आमच्या आरजीचो कार्यकर्तो थोडे आसात जे सामके फ्रेश आसा, थोडे आसा जे दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक काम केल्ले आसा पूण ते विकलेले आसा म्हणून आमकां येयल्ले आसा. सो तशें आनी येवचे. टिकेट दिवपाचें कितें ना ते तेंच्या परफॉर्मन्साचेर आसतलें, तेंच्या टीम बिल्डिंगेचेर आसतलें आनी तेंच्या वागणुकीचेर आसतलें. मनोज, आतां 2027 इलेक्शन येवपाचें आसा. सो जी आयज स्थिती दिल्लीन घडल्या
आनी बीजेपी येयली तशें गोंयांत परत बीजेपी येवची न्हू म्हणून तुमचे एज अ आरजीपी कितें आमचें तेच आव्हान आसा लोकांक की ह्या दिल्ली पार्टीचेर विश्वास दवरचो न्हू बीजेपीक आनी ह्या दिल्लीकारांक जर आमकां घरा धाडपाक जाय घरा बसोवपाक जाय जाल्यार गोंयकारांची पार्टी आनी गोंयकारांनी एकठांय जावपाची सामकी गरज आसा कित्याक आयज ते तुमी पळयत जर स्पेशली जमनीचे डिली जाता ते जाल्यार आयज 4 मुणकार 5 मुणकार हांकां काडटात तांकां सायडीक काडटात सेटल करतात आनी घेतात फाल्यां दिल्लीकार येतले आख्खो वाडो जाय म्हणटले 50 घरांचो वाडो जाय म्हणटले आनी तो वाडो आमकां दिवचो पडटलो रिजन सिंपल आसा आमच्या गांवांत जी घरां आसा एन्सेस्टर्स घरा भितर एका घरान 4 जाण रावतात 4 फॅमिली रावतात सो भितर एकट्याक एक रूम पडटा फाल्यां दिल्लीकार म्हणटले तुमकां गांवाच्या एका कॉर्नराक काडटा आमी आनी अपार्टमेंट वाडून दिता आख्खो वाडो आमकां सोडा सो तेन्ना अशी परिस्थिती जातली फॅमिलींचे झगडे लायतले पॉलिटिक्स यूज जातली प्रेशर टॅक्टीक यूज जातली आनी आमचो गांव आसा तो काडटले आनी दिल्लीकार घेतले आमकां सायडीक दवरतले हे सगळे गजाली ह्या फुडें जावपाचे आमी जे गजाली 2017च्यान सांगताले की आमकां गोंयकाराक घरान येवन मारतले ते दीस गिरी भेलपुरीवाल्यांनी आमच्या गोंयकाराक घरान वचोन मारलो आवय फुड्यान आसतना ताका आवय धुकल्ली घरान वचोन ताका मारलो भायल्या लोकांनी जे कामगार आयज गोंयांत येतात तेंचे रजिस्ट्रेशन सारकें नासता तांकां लागून पॉलिसी कांय ना तेंची दादागिरी चलता तेंची वोटींग कार्डां जाता तेंच्यांनी आमच्या एका गोंयकाराचो हरमला मर्डर केलो 4 मायग्रंटांनी आमच्या चेडवाचेर रेप केलो आनी ताका हायवेचेर हाडून सोडलो गँग रेप करून हायवेचेर हाडून सोडलो जे गजाली आमी सांगलेले ते जावं लँड डिस्ट्रक्शनाचे जावं लँड प्रायसिसाचे जावं क्रिमिनल एक्टिविटीचे जावं नाजाल्यार बाकीचे गजाली हे सगळे गजाली खरे जायत आसा आनी जर लोकांनी हे सिरियस घेवंक ना जाल्यार गोंयकारांची परिस्थिती बिकट जातली आनी स्पेशली काल जेन्ना स्टेटमेंट जालें एसेंब्लीन की 4 वरां उदक आमकां दितलें म्हणून विचार करा ज्या जाग्याचेर इतलो पावस पडटा 4-5 म्हयने पावस पडटा इतले बांयो आसा इतले वॉटर बॉडीज आसा त्या जाग्याचेर ह्या समृद्ध आसलेले गोंयांत गोंयकाराक 4 वरां उदक दिवपाची प्रॉमिस आयज ह्या सरकाराक करची पडटा म्हणजे कितले आमचे नशीब खोटें तें आनी कितले आमी वोटींग करपाक चुकता ते आतां जर हे लँड कन्वर्जन अशेंच चल्लें आनी जर लँड जे कन्वर्ट केला त्या जाग्याचेर जर बिल्डिंग येयले तुमकां तुमचे फॉर युअर नॉलेज तुमकां सांगपाक सोदता सद्याची 2022च्यान विश्वजीत राणेन जी लँड कन्वर्ट केल्या ती 20 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तेणी कन्वर्ट केल्या मांद्रे हे एकाच गांवांत ऑलमोस्ट 4 लाख स्क्वेअर मिटर जागो तेणी कन्वर्ट केला आमच्या बार्देसान ऑलमोस्ट 5 लाख जागो तेणी कन्वर्ट केला आनी तिसवाडीन ऑलमोस्ट 4 लाख स्क्वेअर मिटर तेणी जागो कन्वर्ट केला आनी सालसेटान ऑलमोस्ट 5 लाख स्क्वेअर मिटर तेणी जागो कन्वर्ट केला आनी शॉकिंग न्यूज जे खुबशा गोंयकारांक खबर नासतली ती तुमकां सांगपाक सोदता आयज ह्या विश्वजीत राणेन दिल्लीकारांक धरून आयज 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जागो प्रोपोजलाक आसा 1 crore स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड कन्वर्जन ऑलरेडी घातलेले आसा जे तो फेस वायज कन्वर्ट करीता जर 1 कोटी स्क्वेअर मिटर गोंयचो जागो जर कन्वर्ट जालो आनी थंयसर जर बिल्डिंग येयले आनी गिरेशान जो आमचो एक कायदो घातला बिल घातलेले असेंब्लीन लँड कन्झर्वेशन एंड प्रोटेक्शन बिल जर पास जायना जाल्यार गोंयांत गोंयकार उरपाचो ना गोंयांत उदक उरपाचें ना ऑलरेडी 40% आमचे ग्राउंड वॉटर जे आसा तेचो वॉटर टेबल आहा तो देंवत आसा 40% डिप्लीट जाल्लो आसा इमेजीन करा 40% म्हणजे हे जर बिल्डिंग येयले जाल्यार आमच्या बांयांक उदक आसचें ना झऱ्यांक उदक आसचें झरे कितलेशेच बंद जाल्ले आसा बांयो सगळे पोल्यूट जाल्ले आसा बांयो सुकलेले आसा आनी ही परिस्थिती आनी बिकट जातली सगळे जाण आपली बॅगां घेतले पोटल्यो घेतले गाडयो स्टार्ट मारतले फ्लायटां धरतले ट्रेनी धरतले बसी धरतले आपल्या गांवांक वयतले आनी गोंयकाराक हांगा उदका शिवाय ह्याच जमनीचेर आपल्याच गांवांत उदकाच्या एका थेंबाक लागून कोळसुल्यो घेवन वाट पळयत रावची पडटली खरी बी टीम कशें आसा पळय दोनूय पॉलिटिकल पार्टी बी टीम म्हणून वावरता जर तुमी पळयत गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश छत्तीसगड हांगा आम आदमी पार्टी कंटेस्ट करता तेचो 1%य शेअर ना थंय तेन्ना ते थंय वोट स्प्लीट करता ज्या जाग्याचेर म्हणजे बीजेपी कितें करता बीजेपीन दोगांयक हॅपी दवरलेले आसा दोगांयक फक्त वोट स्प्लिटिंगेक दवरलेले आसा आनी तेका लागून बीजेपी पावरान आसा आनी गोंयानूय सेम परिस्थिती आहा हे फक्त हे लोकांचे आमी तकलेन हे कित्याक घालता की इलेक्शन येता तेन्ना आमच्या कडेन तेंच्या भशेन कॅम्पेन करपाक आमच्या कडेन पयसो ना आमच्या कडेन येदो मॅन पॉवर पयशान हाडून तुमच्या दारार धाडपाक इतलो मॅन पॉवर ना
सो ते जे कितें सांगतात, ते जे तांकां जी कितें कव्हरेज मेळटा, तेंची कितें भाशणां आसता, ही लोक आयकतात. लोक चिंतता की हे मायनॉरिटींक वाचयतले, हे बीजेपी घरा दवरतले, हे कॉन्स्टिट्यूशन वाचयतले. ही सगळी फकाणां, ही सगळी नाटकां. ही नाटकां लोकांक जर कळना जाल्यार आमी जे आतां सांगला ते गजाली जातलेच. जे जायत आसा, रस्त्याचेर गोंयकारांक मार पडत आसा आनी तोय ह्या फुडें आनी डेंजर जाता. थँक्यू. थँक्यू.